The Mormugao Municipal Council conducted a surprise inspection at the Vasco Vegetable Market to address ongoing encroachments blocking customer movements. Despite multiple warnings, vendors continued occupying public spaces, prompting the council to confiscate goods and warn of stricter action if violation persists. During the drive, officials acted against vendors obstructing roads in the market area, emphasizing the need to keep pathways clear for shoppers. Mormugao Municipal Council Chairperson Girish Promise continued monitoring to prevent further encroachments. Borkar further urged the vendors to comply with regulations to avoid future penalties. आम्ही त्यांना वरां जाल्यार सांगता आमकां ते धंदो करता म्हणून प्रॉब्लेम काय ना पण आम्ही सांगला जेन्ना तुमची दुकानां तुमकां मर्यादेन तुम्ही तुमचें काम करा ती सगळी रस्त्यार येता आनी लोकांक हांगा चलपाक त्रास जाता. आमकां कितलेशेच कंप्लेनी आमचे जे जाणटे सिनियर सिटीजन आहा तेंच्यांनी लेटरां केलेली आहा. बरे लोक आमचे गोंयकार बेजारता कितें चलता म्हणून सारकें ना मार्केटात येवपाकूच येता पूण हांकां आमी समजयलें बाबा तुमकां खंय तरी पोटा पाण्याक तुमी खंय लागल्या बरें काम करता जाल्यार तुम्ही तुमच्या मर्यादेन राहा म्हणून सांगल्या. 4 आता शेनवारा येयल्लो पण ते सुधारपाचें नांव काडना. प्लास्टीक काडलेले परत बांदतात म्हणून आतां प्लास्टीक पिनून काडलेली आसा. सगळ्यांक सांगला 3-3.5 भितर तुम्ही कितें तुमचो दुकान आसा तुमचें खंय हें आसा तितके पुती रावा. चड भायर येयल्यार फूल सगळे वीथ तुमचो स्टँड आनी सगळे भाजी उखलून व्हरतले. आमी शेनवारा आमी भाजी उखलून येयल्या आयतारा सुमार आनी आमी ओल्ड एज होमाक दिलेली आहा बोकमालो म्हणून आतां सांगला आतां आमी आयकना तुम्ही बरे भशेन रावता जाल्यार बरे भशेन कोणाकूच ना. स्टेट लाईन जितली मार्केट आसा तितली सगळी आपल्यातले मर्यादेन रावपाचे ना. 1 लाईन 2 लाईन ना ती 1 लाईन 2 लाईन येतात ते आमच्या पयलीं काउन्सिलरांनी केलेले ते 1 लाईन 2 लाईन हांवें सांगलें 1 लाईन नाका 2 लाईन नाका. दुकानां आसा दुकानां रावा दुकानां रावपा नाका दुकानां मोडा आनी भितूर रावा. ते कितें ते एक्सक्यूज आयकून आमकां ईट येयलेली आसा. आमी म्हणटा आमकां कांय प्रॉब्लेम ना पण लोकांक वास्कोकारांक बरें मार्केट जाय लोकांक घेवन भोंवपाक जाय बरे भाशेन भाजी घेवन वचपाक जाय म्हणून तांकां जागो जाय. खंयसर तुमी कितें करतले बुरशागिरी म्हणून चलपाना म्हणून सांगलेलें आतां स्पेशली येयला हांव तांकां 3:30 मेरेन सांगला तुमी सगळे तुमचे आहा ते भितर घालपाचे. पण ही ड्रायव्ह चालूच आसली ड्रायव्ह ही ड्रायव्ह आतां कंटिन्यू चालू आनी हांवें स्पेशली आमच्या मार्केटवाल्यांक सांगलें ह्याच एरियान तुमी भोंवा म्हणून खंयचेय कोण उलयता ताका आनी सांगपाचें ना भितर घालून सांगपाचें ना उखल आनी हाड सांगून थकलेले आहा कोणूच आयकना म्हणून आज स्पेशल परत सेकंड टायम हांव येयल्लो. जे प्लास्टीक लायले मार्केटूच बुरशें आसता. सगळ्यांची बरी दुकानां आसा अशें काय ना बाबा कोणाक त्रास जाता. सगळ्यांक सांगला धंदो करा तुमी गरीब असो कोणी असो मर्यादेन रावा इतलें सांगता बाबा आमकांय प्रॉब्लेम काय ना लोकांकूय प्रॉब्लेम जेन्ना लोकांक प्रॉब्लेम तेन्ना आमकां मागीर हांगा येवंक पडटा. हिरू महाले, मनीष परब and ओमकार देशप्रभू for Goa 365.